And welcome to Goa News. Now friends, there is an update, very important update. आयज दोनपार जे हांवें तुमकां सांगलेले about a murder case, murder for chicken. Same story आनी एक update आसा, but this update is similar to a story that was 2 days back, a few days back reported in Meerut. Murder due to extramarital affair. हांगा same story, same angle. आयज कळोन आलेलो आसा. In this story, there is also one extramarital affair. तेजेत खातीर एक दोग जण फ्रॉम ओरिसा ते हांगा पावले आनी दे किल्ड अनिल मुजामाती एज 20 years in the afternoon. I had shown you in the last video they had killed this 20 years old boy, while another person Jusa Mandal age 39 years is still in the GMC Goa Medical College Chikalim undergoing treatment. But जे आयज आमकां कळोन आयला that this story what we reported about a chicken, yes indeed the confrontation and the talks between this accused and the victims were under pretext of buying chicken only or asking chicken for free. आणि तेजे उपरांत the accused, namely Santosh Malik age 32 years, resident of Orissa, and Pradhan Mandal age 35 years, again resident of Odisha, both have been nabbed. दोगांनी चाकू घेवन Anil as well as the other person दोगांकूय injured केल्लेले आसा. And we have got many things in the story, but with the request from the senior police we decided not to bring much. But yes, in this story also, as we have seen in the national media about the Meerut case, same thing has applied here. Extramarital affair खातीर हे जे murder जाल्लेले आसा, one person already lost his life while other is still battling for life in GMC Bambolim. But आयज जेन्ना वो murder case हांगा solve जालो, वेलसांवचे थोडे नागरिक, social worker along with others, they came to Verna police station to congratulate the whole team of Verna police for cracking the case within 24 hours of being reported. So हे बरी गजाल आसा. like in the last time when आमीच्या चॅनलाचेर आमी तुमकां दाखयल्ले that some social workers and other people had gathered at this Verna police station to congratulate and extend their gratitude towards Verna police for cracking the case. हांगाय आयज परत they had come here to congratulate the Verna police for really doing a commendable job and cracking the case within 24 hours. आमकां जे माहिती मेळ्ळे, PI Melson Colasso and DYSP Gurdas Kadam, really they took really hard pain. आमी जेन्ना हे केस आमकां कळ्ळे, आमी follow up करताले. So we got to know both of these officers along with his team were here at this police station full night dedicatedly. कित्याक जे तुमी पळोवंक शकता, I have written so many points and it's so confusing. Extramarital affair, तेजे भितरूय हितून खुबशे स्टोरीज आसा ऑफ अनदर अफेयर. सो खूब हितून confusion आसा, and all this confusion was finally cracked by the capable team of police officer from Verna police. So on behalf of Goa News Now also, we compliment Verna police for cracking the case and within 24 hours. Yes sir. तर कितें कारण आयज परत तुमी आयले पोलीस स्टेशन करपाक? आज म्हाका हांव म्हणटा वेर्ना केन्ना येताय एज अ सोशल वर्कर, कितें काम आहलें हांव येता लोकांची. पण आज म्हाका एक वर्सान आनी एक पार्टी आमच्या वेर्ना पुलीस स्टेशन PI मिस्टर मेल्सन कुलाको, सो ताका फेलिसिट करपा येवपा पडलें. कित्याक गेले ते पार्टी 2 जुलय जुलयांत असली एक मर्डर जाली आनी विथीन 24 hours सरान आनी तेगे आख्खी टिमीन त्या मनशाक धरून हाडलो आनी लोकांक दाखयलें. आनी आज काल आमी पळताले तुमच्या मिडियांतल्यान
की आनी एक मर्डर जाली आनी ती आज तेका म्हाका दिश्टी पडटा PI आख्खे पुलीस स्टेशनाचे आख्खी रात रायलो, अजून तो गारोस नासतना हिंग रायलो आनी आज विथीन 24 hours दिस इज द सेकंड मर्डर केस आज तेमी दवरून दाखयली आनी हितून दाखयता की वेर्ना पुलीस स्टेशन आख्खे स्टाफ हे तर एक बरें कार्य कोताय जाल्यार आमचें कार्य एज अ सोशल वर्कर की तांकां फेलिसिट करपाक, फेलिसिट दुसऱ्या एका न्हू तांकां एक उमेद दिवपाक आनी दाखोवपाक तुमचे बरोबर लोक आहा की तुमचे बऱ्यो जे कितें आहा तें समाजान हाडपाक न्हू तुमचे वायटूच उलोवन काबार जायना कित्याक आमचें कार्य कितें आहा की बाबा एक सोशल वर्कर जावन न्हू आमकां लोक जायते सांगता वेर्ना पुलीस स्टेशनाचे कित्याक आज हांव आनी एक व्हिडिओ चोयतालो आमचो मिस्टर गिरीश नायक पुलीस तेणें एक मुझ सारके सिनियर सिटीजन मडगांव तो कदंबा भासी रावतालो आनी तो सगळो हें जाल्लो म्हणजे ताका भास चुकली वा कितें जालें तेणी ताका एक बापूय आपल्याचो बापूय जाल्ल्या भाशेन न्हू ताका व्हॅन हाडलें अँब्युलन्स हाडून ताका पावयलो आनी हांव चोयता ते भाशेन आज आमचें वेर्ना पुलीस स्टेशन आमचें एज अ सिनियर सिटीजन ते वेलसांव न्हू आमकां पळोवपा येताय खबर घेताय आनी इतले वेर्ना पुलीस स्टेशन एज ए फर्स्ट तांकां गेले ते पाटी एवॉर्ड मेळ्ळो की हेंच हांव मागता तांचे कडेन सगळे स्टाफा कडेन की हेंच नांव तुमी दवरलां तें सदां दवरचें आनी वेर्ना पुलीस स्टेशन म्हाका फुडें आसा डे 1 आमी आमचो गोवेकार साहेब हिंगा PI जावना तो PSI आहलो मागीर प्रमोशन मेळ्ळें PI तेन्ना हांव आनी आमचो संपलोलो बाब नेल्सन सरपंच आहलो सर्गेस्त आज ना तो आमी सदां ते येवन ताका फेलिसिट करताले आनी ताका सांगताले तूं पिक्चरां दिश्टी पडटा तेसलो न्हू बट तूं डायरेक्ट तुगेले कर्तूब आमकां दिश्टी पडटालो आनी ताका रोखडो तो PI जालो आनी आज तो DSP जायन आनी वयर पावंड्यार पावलो तेच भाशेन हांव मागता हे वेर्ना पुलीस स्टेशन जे स्टाफ आनी सगळे तेय एक दिसा पूण आपल्याचें नांव वयर काडलें आनी हेंच आमचें वेर्ना ज्युरिडिक्शन बरें पिसफूल वयतलें म्हूण हें सांगून हांव तुमकां मिडियाकूय काळजांतान देबर कर म्हणटा आनी सगळ्यांक स्टाफाकूय जे आज आमकां ही एक मेळ्ळां जे विथीन 24 hours कॅपेसिटी ती म्हणटाय ती कॅपेसिटी आमकां उलोवपा जाय तें जाता पूण मनशान न्हू तोकली चलोवंक जाय पेन चलोवंक जाय आनी देवान दिलो गिन्यान चलोवंक जाय आनी ते उद्देशीन न्हू आज आमकां तेंचे भोमिमान करपाक आमकां हो एक सोयग मेळ्ळा सो काळजांतान हांव देबर कर म्हणटा देवा कडेन मागोता तेंचे जायते साबार आशिर्वाद घालून हेज्या मुखारी आनी जायते बेनिफीट आमकां दिश्टी पडटा DSP तो आमी पळयले ते भाशेन पण फाटीं आमचे हिंगा एक गोरवान कोणा मनशां मारलो ताबडतोब आपूण पर्सनली येयलो टू इन्वेस्टिगेट सो ताका हांव शाबासकी दिता आमचो DSP मिस्टर गुरुदास कदम ताका हांव सॅल्यूट मारता की तेणें आपल्याचे टिमी सांगाताक तांकांय कॉपरेशन दिन आज ही वस्तू मुखार पावल्यो आनी ही मर्डर आज सक्सीड जावपा पावल्या तेजोय आतां आहा सो ताका हांव काळजांतान देबर कर म्हणटा मिस्टर गुरुदास कदमाक DSP तो आज पावलो ना पूण ताकाय आमी आमचे हितूंतल्यान ताकाय आमी काळजांतान देबर हांवूय वेलसांव पंचायत 5 मेंबर नवजीम डिसोजा वेर्ना पुलिसीक हाजी कॉन्वलेशन करपा येयले कित्याक विथीन 24 hours तेमी हाजी ही मर्डर केस तेमी सॉल्व केल्या आख्खी टिमीक तेमकां हांव कॉन्वलेट करता आनी हे बरे वावराक तांकां लागून हांव तांकां वखाणटा कित्याक ते जायत पाटी पुलिसींचे वायट उलयताय पूण जेन्ना बरे जे तेमचे गूण आहाय आनी ते लोकां मदीं हाडटाय तेन्ना आमी तेमकां वखाण करपा आमचें काम देखून आनी एक पाटी हे पुलिसीक देव बरें करता एंटायर टिमीक ते बरे कामां लागून देव बरें करता आमचे वेर्ना पुलीस स्टेशनाक बरें नांव की आमची सेकंड मर्डर केस ही आमची हिंगा कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी जाल्ली आसा ते आमचे जे वेर्ना पुलीस स्टेशन आसा ते कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा आनी आमकां एक व्हडलें नांव विथीन 24 hours ही जी मर्डर केस जाल्ली ती सगळी आख्खी डिटेक्ट केली अंडर द नेम ऑफ आमचो DYSP गुरुदास कदम आनी सर मेल्सन PI मेल्सन कुलाको अंडर द स्टाफ आमचे जे पुलीस जो स्टाफ आहा तेणी एक टीम करून
ही विथीन 24 hours जी केस आलेली मर्डर केस आलेली ती सॉल्व केली म्हणून आमी ताका सगळे आमचे जे सर रोकोजी आनी पंच आनी आमचे गांवचे थोडे भुरगे फॅलिसिनेट करपाक येयले. अंदर